चला तर आयज तुमच्या बरोबर शेअर करता वॉट इज माय रुटीन आफ्टर वर्क म्हटल्यार कामा वयल्यान येतकूच जो म्हाका 1-1.5 वर मेळटा तेन्ना हांव कितें करता तें. सो हाय हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता म्हाज्या आयजच्या ह्या न्यू व्लॉगान. जस्ट कामा वयल्यान येयले, बॅग दवरले, तशेंच कामाक लागले. फ्रेशन अप जाता, हातपाय धुता, फ्रेश जाता आनी चेंज बीन आयज कांयच करूंक ना बिकॉज आयज हांवें डिसायड केल्लें की थंबलायन पळोवन तुमकां कळ्ळेंच आसतलें की आयजचो मेन्यू म्हाजो कितें आसा तो. आणि सद्दांच तर मूड असो नासतातूच ओके, बट आयज म्हटलें खूब कितें डिशीज करपाचें आसा आनी घोवाक इम्प्रेस करपाचो आसा. आतां तुमी म्हणटली घोवाक कित्याक इम्प्रेस, मातशें कितें तरी रिजनूच तशें आसा. म्हाका खंय तरी वचपाचें आसलें, प्लॅन करता, 4 दीस जाले प्लॅन करता, बट घोव कितें जाबूच काडिना या म्हणून आनी ताका मस्को मारपाक असलें कितें तरी करचेंच पडटा. अशें म्हणटात न्हू, दादल्यांच्या सपोज मनान एखाद्रे मनीस उतरोंक जाय जाल्यार फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट इज जेवण, फूड इज द वे तांचें मन जिखपाक. सो हेंच हांव कितें तरी आयज ट्राय करतालें. ताका लागून आयज म्हटलें फूल प्रिपॅरेशन ऑफ थाली करया. येता आसतना बांगडे हाडलेले, उजरावंक ना, डायरेक्ट बांगडे आयज हांव फ्राय करतलें ओके. सो ताका लागून फटाफट येयलें आनी फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट शेगडीचेर उदक दवरलें. तें म्हटलें बरे भशेन उकळोन येवनी आनी वान्स उकळोन येतकूच शीत तांदूळ धुले आनी शीत वाळपाक घातलो हांवें. म्हटल्यार एक वाटेन शीत जाता म्हणसर बाकीची जी प्रिपॅरेशन आसली न्हू ती सकाळींच हांवें केल्लें बिकॉज सकाळींच हें प्लॅन जाल्लें म्हाजें की दनपारां हेका कितें तरी बरी डिशूच करून दिवपाची आसा, मीन्स थाली करून दिवपाची आसा. ताका लागून भाजी न्हू शिडून चिरून बीन दवरलेली एंड कातून कांदो बीन चिरून सगळें दवरलेलें. कांदो येतकूच चिरलो हांवें, बट बाकीचें जें कितें प्रिपॅरेशन आसता न्हू रोसाचें बीन तें हांवें पयलींच करून दवरलें. आतां सतत म्हाका एकूच प्रश्न आसतलो की येयल्ले दीस वटाण्याचो रोस, बट थाली आसतना हो मातसो आमकां जावच जाता ओके. सो एक वाटेन शीत दवरलो, तातूंत मीठ घातलें आनी म्हटलें हें बरे भशेन शीत उकळोन शिजोन येवनी. आनी दुसऱ्या वाटेन शेगडीच्यान हांवें भाजी दवरली. ही भाजी आसली मुळ्याची भाजी खुबशी आसली, नात म्हटल्यार 3 फाटी तरी हांवें केली बिकॉज खुबशी हाडून दवरलेली घरानूच. एंड ती म्हटलें आतां दाळ बीन घालून तेल बीन घालून बरे भशेन शिजोवन घेवपाची. त्या सायडीन पळोवंक शकता तुमी बांगडे आख्खे आसा, पोटांतले जितले बीन आहले न्हू ते क्लीन करून घेतले. वयल्यान ताजी स्कीन आसा ती बीन बरे भशेन क्लीन केल्ली आनी ताका मॅरिनेशनाक दवरलेलें हांवें मीठ एंड जिंजर गार्लीक पेस्ट घालून. आतां फक्त फ्राय करपाचें आसलें म्हटल्यार फ्रिजरान दवरली म्हणून तें भायर काडून दवरलेलें, मातशें तांकां थंड आसा तें गरम जावन. एक वाटेन मुळ्याची भाजी न्हू बरी परतून बीन जाल्ली, म्हटल्यार मीठ घालें, इल्लेशें मीठ घालूंक जाय मुळ्याच्या भाजयेक. ऑलरेडी तेंची जी लिव्स आसता न्हू तेतून सॉल्ट आसतातूच तेज्या भितर, ताका लागून मुळ्याच्या भाजयेन केन्नाय मीठ कमीच घालपाचें. सो परतून बीन घेतली आनी वाफेचेर दवरली. सो सायडीन न्हू शीत बीन म्हाका परतून मातशें धवळीत रावचें पडटा बिकॉज जेन्ना आमी उखळटा न्हू तें एकमेकाक स्टीक जातकूच शीत बऱ्या भशेन सुटसुटीत असो जायना. देन दुसऱ्या वाटेन आतां रोस करपाची तयारी आसली म्हणून तवो घेतलो, तव्याचेर तेल घातलें आनी एक वाटेन तुमी पळोवंक शकता प्लेटीन ऑलरेडी हांवें सोय, कांदो एंड लसूण एंड जिंजर आनी गार्लीक सगळें हांवें रेडी दवरलेलें. सो फर्स्ट कितें केलें, जें जिंजर गार्लीक आसा न्हू तें बरे भशेन लो फ्लेमीर आसतना परतून घेतलें. लो फ्लेमीर आसतना हें परतून घेवंक जाय बिकॉज हाय फ्लेमीचेर दवरलें जाल्यार रोखडें करपोन वयता, तें जळोन वयता. वन्स जिंजर गार्लीक लो फ्लेमीचेर तळसून घेतकूच कांदो घालपाचो आनी कांदो मातसो कमीच यूज करपाचो बिकॉज कांदो जेन्ना बीन आमी चिकनान जावं नाल्यार रोसान जावं चड घालता न्हू जाल्यार तो गोडूस जाता. सो हाफ ऑफ द ऑनियन हांवें हांगा कट करून तळसून बीन घेतलो आनी मागीर हांवें सोय घातली आनी सोय बीन बरे भशेन परतून घेतली. सोय सकाळीं कापता आसतना आख्खो नालूच म्हटल्यार वळ्यात हातीन येयले म्हणून तेजे हांवें पिसीस केले आनी हे भशेन तुकडे करून बरे भशेन तांकां खरपूस अशें भाजून घेतले. वन्स भाजून जातकूच तातूंत गरम मसालो, हळद आनी हिरव्या मिरसांगेचो पिठो घातलो आनी एका प्लेटीन सायडीन काडून घेतली सो डॅट इट शूड कूल डावन, कित्याक म्हाका हें आतां वाटून मिक्सराक वांटूंक जाय आसलें. आतां हें सगळें करतना बॅक ऑफ द मायंड म्हाका फूल पिक्चर येतालो की घोव आनी चेडो येतकूच कितें सिच्युएशन जातली ती बिकॉज चेड्याक न्हू नुस्त्याचो वास येतकूच तो कपडे देखून काडपाक सोदिना, स्कुलाचे कपडे. ताका फोर्सफुली सांगचें पडटा अरे बाबा वच कपडे बीन काड, हात पाय धू आनी मागीर जेवणाच्या ताटार बस म्हणून बिकॉज फीश इज हीज मोस्ट फेवरेट. चिकन आसात बट सद्याक आतां आमी चिकन करिना आनी नुस्त्याचेरूच दीस काडटा म्हणून फीश इज हीज मोस्ट फेवरेट. अशें कितें नॉनवेज आसलें न्हू सो पती बी खोश एंड बच्चा बी खोश. सो एक वाटेन जें मॅरिनेट करपाक दवरलेलें हांवें फीश म्हटल्यार फक्त जिंजर गार्लीक आनी सॉल्ट लावन ताका आतां हिरव्या मिरसांगेचो पिठो घातलो, इल्लीशी हळद घातली, इल्लोसो आगळ घातलो एंड रवो घेवन ताका बऱ्या भशेन फ्राय करपाक दवरलें. एक वाटेन तुमी येदोळ पळयलेंच आसतलें की तव्याचेर हांवें तेल सोडलेलें आसा. ज्या तव्याचेर हांवें सोय भाजून घेतली न्हू तोच तवो आतां यूज करतलें ओके. बिकॉज आयदनां आतां वाडोवंक जायना आनी हें सगळें काम जातकूच जेवण जातकूच हांगाच काम आमचें वर्किंग वुमनाचें काबार जाता अशें नासतातूच. परतून आयदनां आसता, देन चेड्याक मातशें सांगपाचें आसता कितें तेजो होमवर्क जें कितें बॅगान बीन आसता, टिफीन आसता, वॉटर बॉटल आसता तें सगळें काडपाचें आसता. सो हो सगळो दनपारचो म्हाजो रुटीन आसता वन्स कमींग मतलब वन्स रिटर्निंग फ्रॉम माय जॉब.
फिश मॅरिनेट करून जाल्ले आनी तव्याचेर तेल बीन बरे भशेन तापोवन येयल्ले आनी रव्याचेर हांवें इल्लेशें न्हू हें घातलें, कितें म्हणटात तें तांदळाचें पीठ घातलें. तांदळाचें पीठ घालतकूच मातशें करकरीत वयली जी बेस आसता न्हू ती मातशी क्रिस्पी टायप लागता. सो केन्नाय अशें हे भाशेन तुमी करून पळयात. चडशीं लोक जी आसा ती हे भाशेनूच करता. इवन इसवण देखून फ्राय करता आसतना, मोडसो बीन फ्राय करता आसतना हॉटेलांनी पयलें आसतलें जो तेंचो लेयर आसता, वयलो काट आसता तो इतलो थीक आसता आनी इतलो क्रिस्पी आसता, खावपाक बीन तितलीच मजा येता. सो दीस इज द रिजन. थोडे लोक कॉर्नफ्लावर लायता, बट कॉर्नफ्लावर परस कितें म्हणटात ते तांदळाचें पीठ जें आसा वीच इज द बेस्ट थिंग आमी लावन हे भाशेन फ्राय करूं येता. सो आतां मेजून न्हू हांवें 4 बांगडे भाजले आनी 3 उरिल्ले आसले पळय ते फ्रिजान दवरले, बिकॉज रातचे परतोन ताजे तशेंच फ्राय करतकूच आनी बरें लागता. आतां फ्राय करून मागीर गरम केलें न्हू तितलो असो टेस्ट येयना. देन एक वाटेन म्हाजो शीत जालो, शीत बीन हांवें वाळून घेतलो आनी परतोन लो फ्लेमीचेर ताका मातसो म्हटलें सुटसुटीत जावनी म्हणून परतोन शेगडेर दवरलो. आनी दुसऱ्या वाटेन म्हाजी मुळ्याची भाजी जाल्ली. लास्टली हांवें ताज्या भितर सोय एड केल्ली. सोय हांवें इल्लीशी येदोळूच दवरली एंड सोय बीन एड करून बरे भशेन मिक्स करून घेतली आनी हे फायनली म्हाजे 2 कामां जाल्लीं, शीत एंड भाजी. शीत एंड भाजी जातकूच तांकां सेपरेट दवरले. आतां उरलो तो मेन म्हटल्यार रोस आसलो करपाचो. सकाळींच हांवें वटाणे न्हू कुकराक लावन दवरलेले, सो आतां येवन परतोन तें टेंशन नासलें. सो तोपाचेर हांवें डायरेक्ट ते वटाणे घातले आनी वाटण जें हांवें येदोळ भाजून बीन घेतलेलें न्हू, सो तें मिक्सराक लायलें आनी वाटण आसली ती हेतून तोपान घातली एंड रोस बीन म्हाजो ऑलरेडी डन. इवन फीश देखून जाल्यार फीश बरे भशेन परतून घेतले. फायनली आतां घोव एंड बाबू येयल्लो, सो आनी हांव रावोंक ना, ताका लागून ताट घेतलें आनी शीत वाडपाक घेतलें हांवें. शीत वाडलें, देन मुळ्याची भाजी फॉलोड बाय रोस एंड बांगडे फ्राय. आतां आनी एक तुमकां इन्ग्रेडियंट मदींच दाखयली हांवें, ती हांवें सकाळीं केल्ली, म्हटल्यार वालीची भाजी आसली. म्हटल्यार वालीची जी पानां आसता पळय ती बीन बरी म्हटल्यार कट करून तातूंत न्हू सुंगटां घातलेलीं हांवें आनी भाकरेवर आमी खाल्लेली. इतली बेस्ट आनी इतली रुचीक लागलेली. घोवान सांगलेलें करता आसतना न्हू ही ग्रेवी तूं मातशें चडूच कर, सो मातशें दनपारचें बीन शिताभर जेवता आसतना कालवणाक लायता आसतना खूब बरें लागता. सो तेंच हांव हांगा हें पळय शेअर म्हटल्यार हें वाडटा तांकां 2 वाटयेन. एक वाटयेन ती सकाळची ग्रेवी जी हांवें ब्रेकफास्टाक केल्ली आनी दुसऱ्या वाटेन जो हांवें रोस केल्लो न्हू तो. सो अशें कितें म्हाजें आयचो मेन्यू आसलो थाली. हें आमच्या घरान सदांच नासता, बट येस कितें तरी अशें प्लॅन आसता आनी खंय वचपाचें आसता आनी जेन्ना घोव आयकना, सो अशें कितें तरी न्हू करचेंच पडटा. मातशी खंय ना खंय तरी मेहनत घालची पडटा. आतां वचपाचें खंय तर भयणीगेर आनी हांव इतलें फोर्स करतालें या आमी म्हणून, फक्त आमकां पावय तूं, मागीर आनी जावो थंय वच. मागीर तो म्हणटालो ना म्हाका ट्रॅव्हलिंग चड जाता, बट मागीर न्हू तेणें सिच्युएशन आयकोन ना म्हणपा लागलो आपुणूय येता या आमी म्हणून. एंड एट दी एंड आय वील गीव क्रेडीट टू माय नॉनवेज थाली. सो गायज आयचो फूल वॉयस रिकॉर्ड बॅकग्रावंड म्हाका खबर आसा की कावळो काव करीत आसा, बट कितें करूं, कितले विंडोज धापले, कितली दारां धापली आनी वॉयस रिकॉर्ड केलो तरी न्हू झाडां आमकां सारकी लागीं तेकोन आसा आनी कितलेय त्या कावळ्याक घालयलें न्हू वचत ना, सतत आसता तो काव करीत आनी ताका कांय उपायूच ना. सो म्हाका न्हू हें करचेंच पडलें आनी आतां म्हाका सद्याक मूड आसलो वॉयस रिकॉर्ड करया आनी म्हटलें व्हिडिओ एंड करया. सो असो आसलो म्हाजो आयचो जेवणाचो बेत आनी आमी खूब एन्जॉय केलें. हे सगळें खावन बाबू बीन खूब खूश. तुमकां दाखयता म्हाज्या बॅकग्रावंड म्युजिकाक न्हू हो आसता. कशें घालूं ताका पळय, जागोच सोडिना तो, हें झाड धरुनूच आसा, हांगच्या हांगा भोंवता. आपूण दिता तो दिता बॅकग्रावंड म्युजीक, बट आनी आपल्या फ्रेंड्साकूय आपयता. सी दीस इज द बॅकग्रावंड म्युजीक वीच आयच्या व्हिडिओन न्हू फुल्ल आसा ती ना, एक झाडा वयल्यान दुसऱ्या झाडार हांगच्या हांगाच आसता. सो ओके गायज आयचो व्लॉग हांव हांगाच एंड करता. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग. सॉरी फॉर द कावळो.